I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Demand number 13, transport. Speaker sir, our government undertakes under the leadership of Chief Minister, Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Honorable Transport Minister Sri Moin Gudino are working hard to safeguard the interest of our various taxi operators in the state and have assured for solution to all the existing issues. Speaker sir, आयज हो म्हाका दिसता जे दिसा आमी इलेक्ट जाला 2022 तो आयज आमी 24-25 आसा 22 जाले 23 जाले 24 हो फोर्थ माझे मनसून सेशन आनी ह्या तिनूय मनसून सेशनाक आमी हो इश्यू आमचो एअरपोर्टा वयलो स्पेशली येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांचो तिनूय टायम हांवें असेंब्लीन मांडलेलो आसा अजून पर्यंत हेजेर आमकां सोल्युशन येयलेलें ना आयज परत हांव चवथे फावट ह्या सभागृहांत मांडटा स्पीकर सर आमचे 350 येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आसा जे दाबोलीम एअरपोर्टाचेर चालू आसा आनी हे आमचे नीज गोंयकार आमच्याच एरियेचे लोक आमच्या सड्या वयले मुर्मगांवचे वास्कोचे दाबोलीमचे आनी कोर्तालीमचे ह्याच एरियेचे मुर्मगांव तालुकाचे हे लोक जे थंयसर काम करता येलो ब्लॅक टॅक्सी चलयता आनी आपल्या फॅमिलीचे आपले पोट भरता हे कितलीशीं वर्सां जालीं थंयसर आपली टॅक्सी चलयता आयज तेंची वर्सां जावन गेलेली आसा आयज तांकां कसले गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक शकना कांय ना आयज तांचो एकूच सोर्स ऑफ इन्कम उरला म्हणटा ती टॅक्सी चलोवन आपल्या फॅमिलीचे पोट भरपाचें आयज फाटल्या खेपान जाली एक 3-4 वर्सां जाली थंयसर आमची एप बेस्ड टॅक्सी येयलेली आसा जी गोवा मायल्स आनी ही एअरपोर्ट कावंटराचेर येयलेली आसा हो गोवा मायल्साक जो कावंटर दिल्लो आसा एअरपोर्टाचेर हो फक्त अशा कंडिशनाचेर दिल्लो की त्या पॅसेंजराक एसिस्ट करतले म्हणून ऑन एप बेस बट आयज हे गोवा मायल्स आसा ते कस्टमराक सॉलिसिट करता आनी तांकां टॅक्सी आपली टॅक्सी यूज करची म्हणून तांकां वचून ते तेंचे कडेन उलयता तेंचे कडेन डिस्कस करता आनी ते आपल्या कावंटराचेर हाडटा हे खंय तरी स्टॉप जावपाची गरज आसा स्पीकर सर गोवा मायल्सान थंयसर चार्ट लिस्ट डिस्प्ले केल्लो आसा पॉयंट टू पॉयंट फेअर एंड रेट चार्ट आनी ते मेन्शन केलेले आसा चीप टॅक्सी सर्वीस म्हणून हे बेगीनच्या बेगीन हो जो चार्ट थंय लायलेलो आसा 3 सेशन जाले हांव मागीत आसा की हो रेट चार्ज आसा तो काडचो म्हणून थंयचो जे आमचे गोवा मायल्सान लायलेलो आसा तो विड्रॉ करचो म्हणून हे गव्हर्मेंटा कडेन मागीत आसा जेन्ना ती एप बेस्ड टॅक्सी आसा जाल्यार तांकां तो चार्ट लिस्ट लावपाचो कित्याक गरज आसा चीप टॅक्सी रेट म्हणून कित्याक लावपाचो गव्हर्मेंट टॅक्सी म्हणून मेन्शन करपाची कसली गरज तांकां जे परमिशन दिल्लें आसा दे आर एप टॅक्सी आयज आमचे जे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले आसा तांकां ऑफिशियली गव्हर्मेंटान तांकां थंयसर कावंटर दिल्लो आसा आनी तांचो रेट मेन्शन केलेलो आसा जेन्ना थंयसर एप बेस्ड टॅक्सीचो रेट कमी आसल्या कारणान जे लोक ते पॅसेंजर येता एअरपोर्टाचेर जेन्ना तेंचेच लोक गोवा मायल्साचे कस्टमराक सांगता आमचो रेट कमी आसा जाल्यार हे सगळे पॅसेंजर आसा ते सगळे एप बेस्ड टॅक्सीचेर वयता गोवा मायल्सा कडेन वयता आनी आमचो जो स्थानीक लोक आसा जे आमचे लोक आसा आमचे नीज गोंयकार लोक आसा तांकां थंयसर बिझनस मेळना हेच्या लागून येल्लो ब्लॅक वाले टॅक्सी डेली येतात आयजूय येयला न्ही पळय तेंच्यांनी आमकां मेमोरंडम दिला म्हाकाय दिला आमच्या वास्कोच्या आमदाराकूय दिला आमच्या मिनिस्टराकूय दिल्लेले आसा आनी सीएमाकूय दिल्लेले आसा बावडे कितली वर्सां जाले ते तरसता हात जोडून पांया पडटा आमचे कडेन हो चार्ट कार्ड म्हणून आमी तुमचे कडेन काय मागना फक्त तो डिस्प्ले केला तो कार्ड म्हणून आयज खंय तरी आमी आमच्या लोकांची आमच्या गोंयकारांक लागून जर आमी सपोर्ट करूंक शकना एक तो तेंच्यांनी चार्ट लायला तो कित्याक काडना आमी म्हाजो स्पीकर सर हंबल रिक्वेस्ट आसा ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट हेजे लक्ष घालचें आनी तेंचो बेगीनच्या बेगीनचो जो चार्ट लिस्ट लायलेलो आसा मेन्शनिंग चिपस्ट रेट म्हणून तो बेगीनच्या बेगीन काडचो असो हांव एक हंबल रिक्वेस्ट करता कित्याक आयज गोवा मायल टॅक्सीक जे परमीट दिल्लेले आसा ते परमीट कंडिशन दे शूड कीप दॅट जे कंडिशन टॅक्सीक परमिशन दिले आसा दे आर अंडर टुरिस्ट टॅक्सी परमीट म्हणून गोवा मायल्साक जेन्ना टुरिस्ट टॅक्सी परमीट म्हणून आसा गोवा मायल्साचे तांकां कसलोच अधिकार ना तेंची टॅक्सी हाडून एअरपोर्टाचेर दवरपाची जेन्ना जेन्ना तांकां एपाचेर बिझनस येता
तेन्ना तर एक तर तेंच्यांनी टॅक्सी आपल्या घरा कडेन दवरपाची नाल्यार ऑफिसांत जेन्ना बिझनेस येयलो तेन्ना तेंच्यांनी एअरपोर्टाचेर येवपाची. बट आयज ऑलरेडी आमचो एअरपोर्ट इतलो क्रावडेड आसा आनी तेच्या भितर हे ट्युरिस्ट टॅक्सी गोवा मायल्साची टॅक्सी असल्या कारणान थंयसर सारको म्हाका दिसता गर्दी जावन पडलेली आसा. आतां मातशें आमकां आयकपाक येयलेलें आसा स्पिकर सर कित्याक आतां ही गोवा मायल्स आसा ती व्हडल्यो गाडी हाडपाक सोदता म्हणून आर्टिका सारकी इनोवा सारकी. जर ह्यो असल्यो गाडयो जर एअरपोर्टाचेर येयल्यो जाल्यार म्हाका दिसता ते व्हडले मॅस जातले. कित्याक आमच्या येल्लो ब्लॅक टॅक्सी कॉर्पोरेशनाक खंय तरी म्हाका दिसता त्रास जातले आनी हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन हे मॅस जावपाक दिवं नाका. सो दे शूड स्टॉप दीस बाबा जे गोवा मायल्सान हे हाडचे न्हू म्हणून. आयज हांव मुद्दम सांगपाक सोदता लास्ट इयरूय तुमकां 2023-24 फिगर सांगलेलो हांवें गोवोरमेंटाक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक. स्पिकर सर परत हांव सांगपाक सोदता द येल्लो ब्लॅक टॅक्सी ऑपरेटर पेज GST, रॉयल्टी, रेंट फॉर द काउंटर, पार्किंग रेंट, टोल विच इज द रेव्हेन्यू टू द गव्हर्मेंट. हे कोणूच अशें करना. हे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी ऑफिशियली थंयसर सगळे पयशे भरता. GST paid for the year 2024-25 is 22,20,343. They pay counter rent for rupees 36,000. Counter rent pay करता 36,000 per man. That comes to 4,32,000 yearly. Royalty जे pay करता है 70 rupees per trip for 2000 for year 2024-25. As per Indian royalty pay at the rate of 70 rupees is 1,20,80,425. टोल जे पे करता 50 rupees per trip. 350 गाडी आसा दिसा 2 ट्रिपी मारले जाल्यार 700 into 50 rupees into 1 month into 12 months comes to 1,26 lakhs. हे ते पे करता. पार्किंग रेंट फॉर rupees 1,20,000 per month पे करता पार्किंग रेंट. येलो ब्लॅक वाले 1,20,000 per month. That comes to 14,40,000 yearly. Water bill and electricity bill 3,000 per month pay करता. That comes to 36,000 yearly. हे सगळं जर कॅल्क्युलेट केलो जाल्यार it comes to 2,88,08,768 rupees. That is almost 3 lakhs rupees. हे येलो ब्लॅक वाले आमच्या गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू दितात. आणि त्याच्या भितर जर कॅल्क्युलेट केला जाल्यार एक टॅक्सी वालो डिवाइड केले जाल्यार 1 लाख रुपया आपलो इन्कम गव्हर्मेंटाक पे करता. आणि इतले असताना सुद्धा जाल्यार म्हाका खूप वायट दिसता ओ थंयसर टॅक्सी हेचे गोवा मायल्सार कित्याक रेट डिस्प्ले केला कित्याक लागून. आयज खंयसरूच येल्लो ब्लॅक वाले ऑपोज करना गोवा मायल्साक. ते क्लियर म्हणटा आमी तांकां ऑपोज करना. तांकां तांचो धंदो करूनी. तांकां एप बेस्ड परमिशन दिला तांकां करूनी. फक्त आमचो रेट चार्ज घातला तो काडचो म्हणून. आणि जेन्ना गव्हर्मेंटाक इतले रेव्हेन्यू दिता जाल्यार माझी हंबल रिक्वेस्ट ऑन बिहाफ ऑफ ऑल दिस येल्लो ब्लॅक टॅक्सी वालो कित्याक बाबा हो चार्ज काडचो म्हणून. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट हेचेर लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन काडचे म्हणून. स्पिकर सर जो आयज आमी पळयता टॅक्सीचो इश्यू चल्ला गोंयांत आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कांय ना म्हणल्यार 500 सुमार टॅक्सी भाव म्हाजे थंय आसा. आयज खूब वायट दिसता कित्याक टॅक्सी भाव आमचेच भाव गोंयकार. कित्याक आयज गोंयांत म्हणटा तो फक्त गोंयकारांचो बिझनस म्हणटा तो फिशींग बिझनस आसलेलो बार एंड रेस्टॉरंट आयज ते सगळे भायल्या लोकांच्या हातीन वयपाक लागलेले आसा. हो टॅक्सी बिझनस आसा तो आमच्या गोंयकारांच्या हातीन आसा. आयज म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट जी तेंची ग्रीवन्सीस आसा तेंचे जे दूख आसा ते खंय तरी तेंचे अंडरस्टँड जावन म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन तेंचो इश्यू सॉर्ट आउट करून घेतलो म्हाका पूर्ण खात्री आसा. स्पिकर सर म्हाका फक्त ट्रान्सपोर्ट लागता. म्हाका पंचायत लागना इंडस्ट्री लागना कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पंचायतूय ना आनी इंडस्ट्री ना. हांव फक्त ट्रान्सपोर्टाचेर उलयता. म्हाका एक 2 मिनटां दी स्पिकर सर. स्पिकर सर आयज आमी पळयता कित्याक आमचो वास्कोचो बस स्टँड अजुनूय पेंडींग आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कित्याक आमचो ऑनरेबल MLA वास्कोचो हो कंटिन्युअस फॉलोअप करीत आसा आनी हो बेगीनच्या बेगीन जातलो. आयज जो KTC शटल बस सर्वीस आसा वास्कोची ही खरीच वायट कंडिशन आसा. आयज तर इरेग्युलर बसीस आसा टायमाचेर बसीस येना आनी जे लोक सकाळचे मडगांव पणजे कामाक वयता ते टायमार पावना. ते बसी जी आसा इज व्हेरी बॅड कंडिशन आनी ते लिकींग जाता थंयसर सगळे उदक भितर येता. देर इज नो प्रॉपर शेड फॉर द पीपल जे लायनींग रावता ते कावंटराचेर तांकां पावसाच्या दिसान सगळे भिजता ते लोक. थंयसर म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालचें. आय एप्रिशिएट मिनिस्टर
for Transport Minister for introducing electricity buses, which has given a much needed comfort zone for the people of Goa and also to the environment. तशेंच माझी बस स्कीम. स्पीकर सर, मुद्दाम ह्या टॉपिकाचेर कित्याक म्हाजो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो टॉपिक द बसीस, जी बस आमची सडा, पेंजीम आनी मालवण जी सकाळची 8:30 सुट्टाली फ्रॉम सडा has been stopped for last 1 month. कित्याक माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चडशे लोक जे आसा ते मालवणचे लोक आसा, वेंगुर्ल्याचे लोक आसा. हे लोक माझे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी हांगासून डेली तशीच एक बस असलेली जी सडा, पंजीम, वेंगुर्ला, एक मालवण जाली, एक वेंगुर्ला वयताली. वेंगुर्ल्या मालवण वयताली ती 8:30 वयताली आनी वेंगुर्ला वयताली ती सकाळची 6:10 सुट्टाली. ह्यो दोनूय बसी थंय स्टॉप जाल्लेली आसा. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन ह्यो बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करची, कित्याक आतां चतुर्थी येता आनी हे लोक सगळे आपल्या गांवांत चतुर्थी मनोवपाक लागून वयता. तेज्या लागून ह्यो बसी, दोनूय बसी जी आसा मालवण आनी वेंगुर्ल्याचे बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करची. तसोच ऑनरेबल मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट येयला, हांवेनूय रिक्वेस्ट केलो आसा, कित्याक जी आमच्या सड्या वयरसून टू आमचे दोडामार्ग आनी म्हटल्यार वनौशी म्हणून गांव आसा थंयसर वाया पेंजीम, म्हापसा, होसनोरा, दोडामार्ग, मणेरी, कुडसे आनी मागीर ते वनौशी म्हणून गांव आसा. हो प्रपोजल दिलो आसा, बेगीनच्या बेगीन करचो. लास्ट पॉयंट चड टायम घेनासतना स्पीकर हांव मिनिस्टराक मुद्दाम सांगपाक सोदता, आमच्या वास्कोची जी डेम्पो कॉलेजीन स्टुडंट्स वयता, वास्कोसून म्हणल्यार सड्या वयली म्हणल्यार मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आमची दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सी, हांगासून 68 स्टुडंट डेली वयता सर आमच्या डेम्पो कॉलेजीन बांबोलीम. आनी थंयसर टोटल 68 स्टुडंट आसा आनी हांव मागता एक डेडिकेटेड केटीसी बस तांकां अरेंज करची ह्या स्टुडंट्सांक सकाळची थंयसर वयपाक लागून, कित्याक खूब तांकां हार्डशीप जाता पेरंट्सांक आनी खूब जाणांनी हो इश्यू घेवन म्हाजे कडेन येयलेलो आसा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसा सर, तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसा आनी वास्कोचे हे लिस्ट 68 विथ एड्रेस आनी तेंची नांव हांव मिनिस्टराक हँड ओवर करता. तुमी मुद्दाम हे चॅक करा. हे सगळे आमच्या मुर्मुगांव, वास्को आनी दाबोलीचे आसा. स्पीकर सर, तेचेर मातशें तुमकां लक्ष घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर, बाकीच्या इश्यूआचेर हांव आनी उलोवपाक टायम ना, बट हांव जे पॉयंट्स हांवें मांडलेले आसा मागता. इवन आमचो जो पायलटाचो इश्यू आसा, मोटरसायकल वाल्यांचो, हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. तेंच्या लागून कितें तरी बेनिफिट्स हे गव्हर्मेंट हाडटले, स्कीम हाडटले म्हणून हांव पूर्ण विश्वास दवरता. आनी परत एकदां हांव तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. तुम्ही पळयतात GNH. Lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने wheels. पहले प्यार की पहली राइड, Slowly, slowly matching vibe. Activa, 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 first love बोले तो Activa. आओ करें try एक नया पाथ, click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार, let's go cruising in a new avatar. La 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 la. Smart key and smart away. Go freewheeling and fly away. Activa, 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 First fight बोले तो Activa. Life को दो new start. Make a move in the world, cool baby. and smart, हर सफर का happy part. Activa, Activa, Activa. Activa, Activa. Scooter बोले तो Activa. Scooter मजे Activa.